बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, तुमकां सोमेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां. सोम्यान एक आमकां नवो दीस फोव केला. ताच्या वर्त्या आशिर्वादांनी भरलेलो दीस आमी आरंभ केला आसता. तो सोमी बोपय सक्रामेंतांत आमचे मदें हजर जाता. ताच्या हजरपणांत, ताच्या संगतपणांत थोडो वेळ करसूंक आमी तयार जाता आसतना सोम्याक बोवर्त्या मोगान आमी आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत ये देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडोन तुका नमान करता हांव. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको I3 पान संको 112 पेज 112 I3. हे देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडून तुका नमान करता. हे देवा बापा तूं सर्गींच्या सरपडून तुका नमान करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. ये जेजू क्रिस्ता तूं सर्गींच्या सरपडून तुका नमान करता. ये जेजू क्रिस्ता तूं सर्गींच्या सरपडून तुका नमान करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. हे पवित्रज्ञा तूं सर्गींच्या सरपडून तुका नमान करता. हे पवित्रज्ञा तूं सर्गींच्या सरपडून तुका नमान करता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. पोपोवी सक्रामेंतांत आमच्या वर्त्या मोगान सोम्या तूं आमचे पासत हजर जालाय. नवो दीस तुज्या संगतपणांत, तुज्या हजरपणांत रावून आरंभ करूंक तुवें आमकां वावकास दिलाय सोम्या. कितें वर्ती खाकूळ तूं तुजी दया आम्हा पातक्यांचेर. हांव आयलां भाग्यवंता खातीर न्हय पूण पातक्यां खातीर तूं म्हणटाय. व सोम्या, ह्या वेळार ह्या बोपय सक्रामेंतान तुजें हजरपण आमी वळखून घेता. तुज्या संगतपणांत रावूंक तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. हो सगळो दीस तुज्या महिमे खातीर आमी जेवच्याक. ह्या पवित्र घडये तुजो आधार
आनी कृपा आमी मागता. दावीद राय सगळ्या सभे हुजीर सरस्पराची स्तुती करता. इतिहासाच्या पहिल्या पुस्तकांत 29व्या सुवरांत कशें दावीद रायान सर्वेस्पराची स्तुती केली म्हणून आमी वाचता. तो म्हणटा, सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजा इस्रायेलाच्या देवा, तूं ससनाच्या ससनाक सदैव. सर्वेस्परा वडवीक पदवी, प्रताप, वैभव आनी महिमा तुजेंच. सर्गार आनी पृथ्वेर आसा तें सगळें तुजेंच. सर्वेस्परा राजवडकी तुजीच. सक्ता प्रास तूं महोन्नत. धन आनी मान तुजे थावन मेळटा. तुका सक्तांचेर अधिकार आसा. सकत आनी पदवी तुज्या हातांत आसा. तुज्या हातांत थावन तूं सगळ्यांक वडवीक आनी पदवी दिताय. देखून आमच्या देवा आमी तुका अर्घां दिता आनी तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. आनी म्हणटसून सगळ्या सभेक दावीद राय आज्ञा दिवन म्हणटा, सर्वेस्परा तुमच्या देवाची स्तुती करा. आनी सगळ्या सभेन सर्वेस्पराची आपल्या पुर्वजांच्या देवाची स्तुती केली. ती सगळीं सर्वेस्परा मुखार आनी राया मुखार सश्टांग सरपडली. दावीद रायान तशेंच सगळ्या परजेन सर्वेस्पराची स्तुती केली. ताचें व्हडपण, ताचे वडवीक, ताचो अधिकार हर एक वळखून घेवन संपूर्ण तरान सर्वेस्परा देवाक आपलें जिवीत भेटोवन दिलें. आज सोम्यान आमकां हो एक व्हडलो अवकाश फोव केला. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सोम्यान केल्यात वर्ती विस्मितां, वर्ती अजापां. आमी ती मेजूंक असाध्य. हर एक दीस सोमी आमकां ताच्या वर्त्या आशिर्वादांनी भरोवन सोलोवन व्हरता. कितेंच आमच्या जिवितांत तो उणें जावंक सोडिना. ताच्या मोगान तो आमकां रावन धरता. हें आमी वळखून घेवया. आनी दावीद राया बरी आनी सगळ्या परचे बरी संगाता मेळोवन आमच्या सोम्याची स्तुती करून ताका आमी वाखणया. हें गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना बुकांत तावनू गीत संको 60 पान संको 103. सोम्या करगामी दिव्या, दनियाक ताच्या नावाड्या, कृत्यांताची नियाळ नामी, स्तुती गितामी गावया. सोम्या करगामी दिव्या, दनियाक आमी नावाड्या, कृत्यांताची नियाळ नामी, स्तुती गितामी गावया. ताळ्या ताळे मेळोवया, वाजंत्रा वाजोवन नाचया, पदवी आनी महिमा ताची व्हडा ताळ्यान वाखणया. अर्घां दिता, होगळाप दिता, काळजांत हांव तुका दिन वाचता. उपकार तुजे बावुरता, गोपान तुज्याची येता. अर्घां दिता, होगळाप दिता, काळजांत हांव तुका दिन वाचता. उपकार तुजे बावुरता, गोपान तुज्याची येता. जिनी
सवळेंत अजापान करता वायटात हांव आमकां राखता सवळेंत ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता जियेत जापा करता वायटात हांव आमकां राखता सवळेंत ताच्या जियेताना धैर्यान आमकां तो भरता पातकांत हांव तो निवारता सर्गी वाटेन चलयता भावार्थामसो आसल्यार जिवो बेसांव आमचेर तो ओत्ता अर्गां दिता होगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिन वाजता उपकार तुजे बावुरता गोपान तुज्या जियेता अर्गां दिता होगळाप दिता काळजांत हांव तुका दिन वाजता उपकार तुजे बावुरता गोपान तुज्या जियेता उपकार तुजे बावुरता गोपान तुज्या जियेता उपकार तुजे बावुरता गोपान तुज्या जियेता आज सोम्याचे उपकार आमी भावडून तगार गांधीवंगा शेता प्रत्येक तरान आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करची सभा आसन आसात तांणी आयच्या दिसा तांच्या जिवितान केल्या सर बरेपणा खातीर सोम्या अर्घां दिवंक होगलाप दिवंक ताची महिमा गांवक आमकां सांगला ती जावन आसात एल्टन लेनॉर्ड मोंतेरो कुलशेकर तावन शरण मरियट कार्डोजा ब्रह्मावर तावन हेलेन आनी आस्लिन फर्नांडीस शिरवा 50 वर्सां आपल्या जिविताची संभ्रमता नेल्सन रॉड्रिगस बांडूप तावन विनिशा डिसोजा कुवेट डॅन्सी कोरिया मुल्की दुबय 70 आनी 5 वर्सां जिणेची संपयता धनदेव अर्घ दिता हेलेन फर्नांडीस मिरा रोड रायन डिकुन्ना कुलशेकर देवान केल्ली सरबरेपणा वळखून घेवन आ सभासना धन्यदेवा अर्घां दितात प्रत्येक जावन जॉयस रस्किन्या बोंदेल रोशन डिसोजा कटील स्टेल्ला डेसा मरोल जेन फुटादो बोरुविली विवियन डिसोजा बेंगलोर एरिक डायस दांडेली एंटनी डायस रिचर्ड क्रास्ता आनी कुटुंब मंगलोर मौरिस एब्रेयो दोंबिविली रेबेक्का रेबेल्लो खारगर काजारी जिविताच्या सरबरेपणा पासत आज आपल्या खाजाराचो दीस उडास करून अर्घां दितात अनिल आनी विल्मा मुदरंगडी आमच्या सर भाव भयणीच्या जिवितांत सोम्यान केल्या सरबऱ्यापणा खातीर आमी आज अर्घां दिवया सांगात आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत सोम्यान आमकां ताच्या वर्थ्या देण्यानी भरला कितल्या वायटा विघ्नान वरात हांव ताणें आमकां राखून सांबाळून व्हेला ताच्या जैत वंद उजव्या हातान ताणें आमकां उखोवन धरला ह्या खातीर सोम्याक आमचें काळीस आमचें मौन आमचें सर्वस्व आमी उबारया आनी अर्घां दिवया अर्घां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू वखणी तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाच्या भावन भयणीनो सभास जाणांनी इसारचे सवाल एक जावन आसा देव म्हजी परिक्षा कित्याक करता प्रत्येक जावन कश्टांत वळोवंक जाल्ल्या वेळार
विशेष तराची पिडा शिडा जिणेंत अनुभव केल्ल्या वेळार एक सवाल मनशान विचारचें, देव म्हजी परिक्षा कित्याक करता? पूण मगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता की देव आमची परिक्षा करिना, पूण आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या पिडे शिरेंत, ह्या आमच्या जिविताच्या संकश्टांत आमकां देव आमचो भावार्थ, आमचो भरवोसो थीर करूंक एक व्हरतो अवकाश दिता. हें सत वळखून घेतिल्लें जावन आसा दावीद रायान. आतां आशिल्लें पयलें ताचें कशें ताणें धन्यदेवाची स्तुती केली सगळ्या सभे विजेर म्हणून आमी आयकलें. सभार तराच्या कश्टांकय तो वळख जालो ताच्या जिवितांत. सभार किर्तन आमकां ताच्या विशयान सांगता आसतना किर्तन 139 आमी वाचलें जाल्यार थंयसर त्या कश्टांत कसो आपलो भावार्थ तो थीर करता म्हणून आमकां सांगता. तो म्हणटा, फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय, तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय, असली विस्मीत जाणवाई म्हज्या गिन्याना भायर, आनी इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. दैवीक जाणवाय आमच्यान आटापूंक जायना. मुखार तो म्हणटा, तुज्या आत्म्यांत हांव न्हू हांव खंय म्हूण वचों, तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. सर्गार हांव सडन जाल्यार थंय तूं आसाय, पाताळांत हांव आड पडूं जाल्यार थंय तूं आसाय, फांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबोन जाल्यार, दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो, आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो. कितले अर्था बरें उतरां पळय मोगाच्या भाव भयणीनो. दावीद म्हणटा, खंयसर हांव गेलो जाल्यार तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो, आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट्ट धरतलो. एक पर आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. संपुरो सभार तराचे कश्ट आमी अनुभव केल्यात, अनुभव करून आसात. सभार तराच्या संदिग्ध परिस्थितीक आमी वळख जाता. आनी ह्या वेळार सोम्याती आमचो भरवोसो आनी भावार्थ कशें आमी थीर दवरता. आज सोमी आमकां सांगता, ताचो उजवो हात सदांच आमचेर आसा म्हणून. इजाया प्रवादी मुखान तो सांगता, 41 वसवरांत 10 वळींत, म्हज्या जैते वोंत उजव्या हातांत हांव तुका उखोवन धरतलो. हांव तुजे सांगात आसा, म्हज्या जैते वोंत उजव्या हातांत हांव तुका उखोवन धरता. आज आमचे हर एक जिविताचे कश्ट कितें आसा, दूख कितें आसा, पिडा शिरा कितें आसा, अडचणी कितें आसा, ते हर एक सोम्याक आमी समर्पण दिवया. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत ताची एक विशेष योजना आसा म्हणलें सत वळखून घेवया. आनी तो आमचो हात आमकां सोलोवन व्हरतना कितेंच उणें आमच्या जिवितांत जावचें ना. आजारियान थंयसर उज्याच्या आखट्यामध्ये मागता आसतना म्हळें, सरस्पुरा तुजेर विश्वास दवरलेली केदींच निराशी जावची नात, कोणूच लजेक पडची नात. उज्याच्या आखट्यामध्ये आपलो भावार्थ तो थीर करता. आसास सोम्याच्या उजव्या हाताखाल जैते वोंಜಿನ ಜೀವಂ आमकां ಸಮಯ ಸೊಮ್ಯ ಬಿಟ್ಟೊಂದು ದಿವ್ಯಾ. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. सोम्या म्हजे संगीत राव, म्हजो हात धरून तूं म्हाका आसलय. तुजे विने सोम्या हांव जियोंक शकना म्हणून सोम्याक आमी सांगया,
आनी आमचें जिवीत ताका आमी भेटया. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको यल 20 पान संको 168. ನನ್ನ ಹತ್ತಿ आसास सोम्याच्या ताकाल जायते वंजनी उजव्या हात येवंक आमकां समी सोम्या भेटोवन दिवया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. सोम्या म्हजे संगीत राव, म्हजो हात धरून तूं म्हाका आसल. तुजे विनय सोम्या लय हांव जियोंक शकना म्हणून सोम्याक आमी सांगया आनी आमचें जिवीत ताका आमी भेटया. आमच्या दैवीक गायना बुकांत आसास सोम्याच्या जायते वंजनी उजव्या हात समी सोम्या भेटोवन दिवया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. म्हजो हात धरून तूं म्हाका आसल. तुजे विनय सोम्या हांव जियोंक शकना म्हणून सोम्याक आमी सांगया का आमी भेटया. आमच्या दैवीक गायना बुकांत आनी आमचें जिवीत ताका लय. सोम्या म्हजें संगीत राव ना आसास सोम्याच्या जायते वंजनी उजव्या हात. तशेंच विन्सेंट सिक्वेरा आनी हेलेन पिरेरा MS नगर टावन हे आमच्या सर भाव भयणींक सांगात कोणी आमकां मागूंक सांगलेलें आसा, मागणी आमी बसयल्ले आसात. आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा कोण पिडेस्त आसात, कश्टांत आसात, दुखांत आसात, अणभरांत आसात, तांकां एकल्यांक सोम्याक आमी समर्पण दिवया. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी, म्हजे सरशी येता तो केदींच काळोखान सोंसचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आमच्या जिविताचो काळोख काडून ताच्या उजवाडान आमी जिवच्याक सोम्याचो आदार मागया. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. आमचे बरे सभास जाणां दुकान रडून आसात, आपल्या फुडार विशयान विशेषराच्या खंतीन आसात, बेजारान आसात. भुरग्यां विशयांत विशेष खंत सभा रावपाक आसा. भुरग्यांचें शिकप खंयसर पावतलें म्हणून ह्या कोरोनाच्या वेळार सभाजनाची कामां गेल्लेलीं आसात. मुखलो फुडार कसो आसतलो म्हणली खंत आसा. योजना घाल्ली ती परतान पडून आसात. बरी फुलें जाय आसलें तें जावना. हे आमच्या सर भाव भयणीक ह्या वेळी सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. सोम्या तूं आमचें दूख पुसून काड. आमकां सोम्या तुजें तें खरो बरो धरून जियोंक फावो कर. कित्याक तूं सावन आसाय वाट, सत आनी जिवीत म्हूण आमी वळखून घेता. सोम्या तुज्या उजव्या हातान आमकां उखोवन धर म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. आमच्या कुटुंबात सभासन अंतरले आसात. ह्या दिसांनी संपुरो अखालीक मरणाक वळख जाल्ले आसात. आज तांचे बसत आमी मागया
तांच्या मरणावर बी सबार कुटुंबाने विशेष दूख आसा त्या कुटुंबा पासून आमी मागया. उडास आमी आज काडटाव देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकॉस्टा, देवादीन सिप्रियन आनी वालेरियन डिसोजा, क्रिस्टीन सल्डाना कुटुंबांत अंतरल्या पासोत मागोंक सांगला लिना आल्फ्रेड मार्टिस बेंगलोर. मागता आमी देवादीन तेरेजा डिसोजा, देवादीन जोसेफ नोरोना लोबो गेला कुटुंबांत अंतरल्या पासोत मागोंक सांगला अँड्रिया करवालो गोवा टावन. मागता आमी आग्नेस डायस पुलगत्रेत आत्म्या पासोत आज आमी मागता प्रत्येक जावन जेसिंता फेर्नांडीस वामांजू टावन, शांती नोरोना आनी सिल्विया डिकॉसा कुवेट टावन आनी मारिया पिंटो इस्रायल टावन हांणी मागोवंक सांगलेलें आसा. मागता आमी देवादीन फेलिक्स डिसोजा पुलगत जात्म्या पासोत आमी मागता मागोवंक सांगला सिल्विया साजीक मुंबय टावन. मागता मेरी फेर्नांडीस, रिची डी सिल्वा 10 वर्सांच्या उडासाक आमी आज मागता क्रिस्टीन पिंटो, 7 दिसच्या उडासाक सिस्टर प्रिया BS. मागता आमी आज देवादीन विक्टर अब्रेयो, पॉल फ्रेडरिक अब्रेयो, मायकल पिंटो, विक्टर डी सिल्वा, वालेरियन डिसोजा, हेलेन फेलिक्स मॉरिस, मटियस आनी रोजा मारिया लोबो, आयवी रिचर्ड डी सिल्वा, रिचर्ड पॉल डी सिल्वा, रिचर्ड पिंटो, तेरेजा डिसोजा आनी सगळ्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमचे संगी रावोवन सोम्या तूं आमकां सोलोन वर म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. ಒಂಟಿಯಾದ ಸಮಯದಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರು, ರೋಗದ ಸಮಯದಿ ವೈದ್ಯನಾಗಿರು. ಒಂಟಿಯಾದ ಸಮಯದಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರು, ರೋಗದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ ವ್ಯಾಪಿ ಸಮಯಾಗ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 हालेलुया, हालेलुया. सम्याचे जीव तुझ्या बेसावंगा तुझ्या भुरग्यांचेर पिडेशिरेन कष्टा दुकान आसल्यांक सम्या तुझ्या सहित वंशतान तूं कोंदर. हर एक ताजे खस सम्या तूं हळद कर, नो भरवो सो तांकां दी. फवारते दंडलो सम्या तांकां तूं दिनाका. तुझ्या कुरफे सम्या तुझ्या भुरग्यांक भर. सम्याचे जीव तुझ्या बोपय रक्तान तांकां तूं नितळ कर आनी तुजे थंय सम्या जिवोवचे बाग फोव कर. प्रेज जीसस, थँक यू लॉर्ड. आमकां सोम्या मुखार खालती करून ताचे आशिर्वाद स्वीकार करया. प्रवेश गीत आमी गावया. दैवी गायनाकांत A16 पेज 25. ये सुम्या ये दुनिया
तुझ्या मंदिरांची येऊ आशेता. ये सोम्या ये दर्या तुझ्या मंदिरांची येऊ आशेता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येऊ उतर तुझे हांव ऐकता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरात ये, उतर तुझे हांव ऐकता. तर तुझे हांव ऐकता. ऐकता हांव ऐकता. ये सोम्या ये धन्या तुझ्या मंदिराची आशेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो. क्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, प्रत्येक जावनाच्या दिसा आमी वावरड्यांपासून मागया. मात्र न्ही साबार जाणांक ह्या दिसांनी तांकां मोनस तसलो वावर करूंक अवकाशय मेळना. साबार जाणांची कामांय केल्लीं आसात कोरोना ह्या पिडे वरवीं. मुस्सन कांगा जाल्लें आसा तांचो आमी प्रत्येक तरान आज उडास काडया आनी तांच्या पासून आज आमी मागया. आमी हर एकल्यानी करचो आमचो वावर तो सदांच फळां देखपूण आमी करूंक, सोम्याक मानवच्या रितीन तो आमी करूंक ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याचो आदार आमी सोडून घेवया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक आमची पातकां वळखून बक्षांनी आमी मागया. नितळ काळजान खऱ्या मनान बलिदान भेटोवंक तयार जावया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच अंपार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकृत कर, सोम्या काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सोम्या काकृत कर, सोम्या काकृत कर. प्रार्थुया. बापा, मनशाच्या वावरान तुझे रचनेचें काम तूं निरंतरी चलयताय आनी संपूर्ण करीत आसाय. तुज्या भुरग्यांच्या मागण्यांक तूं खाण दी. हर एकल्या मनशाच्या व्यक्तीपणाचो मान सांबाळूंक, आपापलो जीव पोसूंक पुरतो आनी पेल्याच्या बऱ्या पावता तसलो वावर सगळ्या मनशां मेळा सो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. न्यायकर्त्यांच्या पुस्तकांतलें वाचप. तेन्ना शेकेमाचे आनी बेत मिल्लोचे सोर निवासी शेकेमाच्या सिंदूर रुखा लागीं एकठांय जाले आनी तांणी अभिमेलेकाक राय केलो. जोतामाक ह्या विशीं खबर मेळ्ळी आनी तो गिरिजीम पर्वताच्या शिखराक गेलो आनी थंय उबो रावन ताणें व्हडल्या ताळ्यान लोकां कडेन उलोवन म्हळें, शेकेमाच्या निवाशांनो, म्हाका आयका आनी तुमी म्हाका आयकशात जाल्यार सर्वेस्परी तुमकां आयकतलो. एक दीस रूख आपल्या
आपणा खातीर एक रायाक अभिशेक करूंक भायर सरले. तांणी जैतून रुखाक म्हळें, आमचो राय जा. जैतून रुखान जाप दिली, देवाक आनी मनशांक मान करूंक वापरतात तें म्हजें तेल सांडून हांवें रुखांचेर धोलूंक वचोंक जाय. तेन्ना रुखांनी अंजुराच्या रुखा म्हळें, ये आमचो राय जा. अंजुराच्या रुखान जाप दिली, हांवें म्हजी गोडसाण आनी म्हजीं फळां सांडून रुखांचेर धोलूंक वचोंक जाय गी. तेन्ना रुखांनी दाखवालीक म्हळें, ये आमचो राय जा. दाखवालीन जाप दिली, देवाक आनी मनशांक संतोशायता तो दाकां सोरो सांडून हांवें रुखांचेर धोलूंक वचोंक जाय गी. तेन्ना सक्कड रुखांनी कांट्यांच्या झाडांक म्हळें, आमचो राय जा. कांट्याच्या झाडान रुखान जाप दिली, जर खऱ्या मनान तुमी म्हाका तुमचो राय करून अभिशेक करतात तर येया आनी म्हज्या सावळेंत आसरो घेया. नांतर कांट्यांच्या झाडांत थावन उजो भायर घेवं आनी लेबोनानाचे देवदार रुखांचें भस्म करूं. देवाचें उतर हें. देवाची ओडुपकार. श्लोक. तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. सर्वेस्परा तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जैता पासत कितलो संतोश भरीत तो जाता. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयल्याय. ताणें केल्ल्या मागण्याक तुवें ना म्हणोंक नाय. तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. उत्तम देणी घेवन तूं ताका मेळोंक आयलाय आनी आपट भांगराचो मुकुट ताच्या माथ्यार दवरलोय. ताणें तुजे लागीं लांब आवक मागलें आनी तें तुवें ताका दिलें. पळय, युगांतरांचें लांब आवक तुवें ताका लाभयलें. तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जैतान वर्तो मान ताका मेळ्ळो. वैभवान आनी महिमेन तुवें ताका नेटयलोय. शाश्वत आशिर्वादांनी ताका भरलोय. तुज्या साळावळेन ताका दादोशी केलोय. तुजें बोळ रायाक आनंद दिता. उद्गार. उबे रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतना पारकिता तसलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत, एकलो धनी आपल्या दाका मळ्यांत दीस कुलीच्या आळांक एकठांय करूंक म्हूण फांत्यार उठोन भायर सरून गेलो. हर एकल्याक दिसाक ₹1 नाण्या लेखान मजुरी दिता म्हणून निश्चित करून ताणें आपल्या दाका मळ्यांत तांकां कामाक धाडले. सकाळींच्या 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो आनी सांते लागीं रिकामे उबे आसलेले हेर थोडे जण ताणें देखले. तुमी म्हज्या दाका मळ्यांत कामाक वचा म्हणालो तो, आनी तुमकां फावो ती मजुरी हांव दितलो. आनी ते कामाक गेले. परत्यांनी दोनपराच्या सोडून 12 वरार आनी उपरांत 3 वरार तो भायर गेलो आनी तशेंच केलें. शेकी सांजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार सांते लागीं उबे आसलेले आनीकय थोडे जण ताका मेळ्ळे. तुमी सगळो दीस हांगा रिकामे रावन कित्याक वेळ पाड करतात म्हणून ताणें तांकां सवाल केलें. कोणेय आमकां कामाक धरूंक ना म्हणून तांणी जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, बरें, तुमी म्हज्या दाका मळ्यांत वचून कामाक लागा. सांज जाली आनी मळ्याचो धनी आपल्या मखदमाक म्हणालो, आळांक आपय आनी तांची मजुरी दी.
निमाणेतावन सुरू करून पयल्याक पर्यंत दिवन वच. तवळ 5 वरां कामाक धाडलेले मुखार आयले आनी जण एकलो ₹1 नाण्या लेखान मजुरी घेवन चल्लो. उपरांत पयले कामाक धरलेल्यांची सर्ती आयली. आपणाक सडीत मेळटले म्हणून तांणी चिंतलें, पूण तांकांय मेळ्ळे जण एकल्याक ₹1 नाणें. तो घेवन धन्याक पुरपुरोवन ते म्हणाले, निमाणे कामाक आयिल्ल्यांनी 1 वराचें मात्र काम केलां, पूण आमी खरकट्या वतान पडोवन दीसभर घडल्याव जाल्यार आमकां दिल्ली तितलीच मजुरी तुवें तांकांय दिली. तवळ धन्यान तांचे मदल्या एकल्याक जाप दिवन म्हळें, आळे इश्टा, तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना. दिसाक ₹1 नाण्या लेखान मजुरी घेवंक तूं ओप्पलोय न्हय. आतां घे तुजी मजुरी आनी चल. तुका दिले तितलीच हांवें निमाणे कामाक धरलेल्यांकी दिवची ती म्हजी खुशी. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार ना कितें? वा म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्यांक तोपता? अशें जीं कोण निमाणी आसात तीं पयलीं जातलीं आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणी जातलीं. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, आज आमी आयकलें ह्या ओपारेंत त्या धन्यान कामाक आयल्या लागीं उदार जाल्ल्या वेळार दुसऱ्या वावराडांचो तो मनोभाव विशांत. हांव चिंतूंक पडलो, जर तर त्या धन्यान त्या कामाक आयिल्ल्यांक आख्रेचे तावन पयशे दिवंक सुरू करच्या बदलाक सुरवेर आयिल्ल्या कामाक आयिल्ल्यांक सुरवेर पयशे दिवन धाडले जाल्यार हें पुरा कांय समस्या येनासलें. ते गाता आसले तांचो कितें तांकां घेवंक आसलें तें चलता आसलें. तांकां कळीत आसनासलें उरल्यांक कितलें मेळ्ळें म्हणून. पूण हांगासर आमी पळयता तांकां आख्रेक आयिल्ल्यांक पयलीं आयल्या तितलेंच मेळ्ळ्या वरवीं तांच्या मनोभावांत कितेंगी गडबडी जाले. आमी विशेश तरासो मोसोर हांगासर पळयता. मनशा जिवितांत मोसोर एक भोव मारेकार जावन आसा. 2 तरांचो मोसोर, इंग्लिशान जेलसी आनी एनवी म्हळ्यार 2 शब्द उपयोग केलात. एक जावन आसा दुसऱ्या कडेन कितें आसा तें पळयल्या वेळार आमकां उपजोवची एक विशेश आशा, म्हाकाय तशें जायचें म्हणून. तो एक तरासो मोसोर. आनीक तरासो मोसोर जावन आसा उरल्ल्यांनी बरें जाता आसतना, उरल्ल्यांक चड बेसांव मेळटा आसतना म्हाका येवचो तो राग ह्या कितेंगी विशेश जाता ते आनीक तरासो मोसोर, एनवी म्हणटा आमी ताका. देवाचें उतर आमकां सांगता मन्य बुकांत 14वा वस्व 30वा वळींत, समाधान भरलेले मत कुडीक जीव दिता, पूण मोसोरू हाडां विरयता. समाधान भरलेली मत कुडीक जीव दिता, पूण मोसोरू हाडां विरयता. मोसोर मनशा जिवितांत हाडां विरोवंक कारण जाता म्हूण देवाचें उतर सांगता. जाकोबाचें पत्र वाचलो जाल्यार 3रा वस्व 16वी वळ, जंय मोसोर आसा, मोसोर आनी अभिलाशा आसा, थंय अक्राम आनी हर एक अन्वी करणी आसा म्हणटा. खंय मोसोर आनी अभिलाशा आसा थंयसर हर एक तराची अक्रम आनी अन्वी करणी आसा. मोसराचेर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जैत वरां जैतर कितें करी जाय 2 संगती आमी करी येता भोव सुलाभायाचे. आनी तें जावन आसा एक देवान दिल्लें तें केल्लें तें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी चड आनी चड नियाळ ताका अर्गां दिवचें. केन्ना आमी देवाचें बरेंपण वळखून घेवंक फाटीं सरता तवळ आमचें तें चड आनी चड मोसरूप जाता. देवान दिल्लें तें त्या देखून अनेका व्यक्तीन बरें जाता आसतना बेसांव जातना धन्य देवाक आमी अर्गां दी जाय. देवान ताका दिल्ल्या बेसांवा खातीर आमच्या जिवितांत देवान हर एक दिसा करची ती उरती विस्मिता आमी वळखून घेवन ताका अर्गां दिता आसतना तो मोसोर कितें आसा आमच्या जिवितांत हांव पयस वता. अनेक संगत आमी करी येता. तें जावन आसा जें कितें आमकां एकामेकाक कंपेर करूंक प्रेरण दिता तें पयस तसलें संगती पयस करचें. आमी सबार फुडें
कंपेर करता हांव म्हजे कडेन हें आसा ताजे कडेन तें आसा कोणाचें चड बरें कोणाचें चड पाड हे संगती आनी हे संगती सदांचून करतात एकामेकाची खबरो करता आसतना गॉसीप करता आसतना तसले संगती जेदवा आमी पयस करता आनी एकल्याक थंय कंपेर करूंक एकल्याक थंय कंपेर करूंक वता तवळ मसूर या असले चिंता आमच्या जिवितांत चडूप जाता असले संगती आमच्या जिवितांत आमी पयस केल्ल्या वेळार खंडीत जावन आमी सोम्याक मानवोवच्या रितीन आमचे दिसपडते काम करूंक शकता निमाणी आसात ती पयलीं जातली म्हणटा जेजू वय आमी आमकां सकलते करून सोम्यान म्हाका दिल्ली ती बेसांवां ती देणी एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर करसूंक फुडें जाता आसतना थंयसर सोम्याचें वर्तें बेसांव आसा आशिर्वाद जाता हें सत वळखून घेवया आनी आमकां सोम्या उंड्या वायना सोवें आज सोम्याक आमी भेटया काणगे सोम्या काणिको मोगाळ तुज्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावं त्यो तुज्या मोगाच्यो उंडो गोवांचो भेटयता बापा वायंदाकांचो अर्पिता तुका गुर्तो मोगाचो एकवटाचो बापा क्रिस्ता कूड रगती तूं आमकां म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सभांनी गरजा सोवें संगतास आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया हें आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या एका पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं देवा ह्या तुज्या देण्या वरवीं मनशाचें संवसारी जिवीत तूं पोसताय आनी तांच्या संस्कारलेल्या जेवणान कुरपेचें जिवीत वाडयताय आमच्या भेटोवणे वरवीं आमकां सदांच कुडी आत्म्याक नवी घटाय मेळो हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देनवासुया होय आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रथमे तुका वाखणटा तारान मेळ्ळेली तुजी परसा सर्गार एकाच काळजान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय देवा आमच्या बापा तूं बो पवित्र आनी आमचें तें बो मोगाळ देखून तुजें तें आमचें उपकारी म्हूण दाखोवंक उंडो आनी दाकासो वायन तुजे मुखार आमी हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता तसो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणा बसलो जेवणार आसतना ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची
तेच परी जवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उरासाक करात. Pavartaso gut pergetuya Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्याने तरो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगला तें आमी आतां करता. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंत पुनाचो उडास करून आमचे पासोत कुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेलें रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाक आनी हेर समेस्त गवळ्यांक आनी मनियरांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घेवन आमी विश्वासान परत कश्टा दुखींक संपडलेल्या समेस्तांची दया कर. प्रत्येक जावन काम नासतना कसो नासता आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोनांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सारकें काम नासतना कसो नासलो आमच्या भाव भयणी समोर उडास करया आनी आमच्या वावरांत आमच्या कामांत आमी सम्याक मानवच्या रितीन आमचो वावर करूंक तसो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली सर अनवरांतली खंत बेजारायंतली आनी पिडेशिरेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक वळखी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान ते रावोंक आमकां शत्रेगाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान ते नेकोटा सांबाळ जोजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. माय मोगसो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आम्हा फातक्यां पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन पुनः जिवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो इस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सर्व सुभागी समी हांव तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन. Isanko E19, page 57. जेसू मोचेतय राव जेसू मोचेतय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय जेसू मोचेतय राव जेसू मोचेतय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय आत्मो मोसो जेसू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया फाटी परतलो तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया फाटी परतलो. आमचे ते बिडार करूंक आयिल्ल्या सोम्याक मोगान आमी स्वागत करया. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरो सोजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तुका हांव वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे थाव न्हू केदीक हांवें वेगळ्या सार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. आमीन. प्रार्थुया. बापा ह्या पवित्र संस्कारान सर्गींचो उंडो दिवन तुवें आमकां आत्मीक पोशान दिलाय तशेंच तुज्या बापाय मोगान आमच्या कुडीचो सांबाळ कर आनी आमची जबाबदारी वळखून आमच्या कामाक उर्बेन खान लावंक आमकां कुरपा दी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपद वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Isanko G9, page 71. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. दिल्याय सबार्देनी तुवें म्हाका भेटोवन दिता म्हजें जीवन तुका. सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजे नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. मुखार पुत्रा सोवे हांव कारमोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नबी. आमेन.